नमस्कार. आम्ही येयलेले आसा म्हापसा तारीकडें. म्हापसा तारीकडें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो, हो जो जागो जावन आसा हो एक पवित्र जागो जावन आसा. जेन्ना गणेश चतुर्थी येता त्या टायमार हांगासर गणेश विसर्जन जाता आनी जेन्ना आमी पळयता की चवथीचो दीस येता त्याच दिसा खंय तरी हांगासर हो जागो पुराय आमकां साफ जाल्लो दिसना येता. बाकीचे जर दीस पळयत जाल्यार ह्या जाग्याचेर सगळी गार्बेजूच दिसना येता. जेन्ना आमकां कळोन येयली की हांगासर आतां सद्या फूल गार्बेज डंपिंग जाल्ली आसा तेन्ना आमी जेन्ना हांगासर पळयलें जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना आमकां दिसना गेलें की थेट सगळी गार्बेज हांगासर डंप केल्ली आसा. ही गार्बेज हांगासर डंप कित्याक खातीर जाता, कोण करता आनी हेचें नेमकें कारण कितें हांगासर डंप करपा खातीर. कित्याक हांगासर जर आमी पळयत जाल्यार एक बोर्ड मारलेलो आसा हांगासर. तो बोर्ड म्हणजे बरयलेलो आसा की हांगासर आल्कोहोल करप ना, हांगासर गार्बेज डंप करप ना. आनी जर कोणें हांगासर गार्बेज डंप केली जाल्यार ताका फायन आसा. ती फायन म्हणजे 1000 टू कमीत कमी 5000 मेरेन फायन आसा हांगासर. पूण अशें दिसना येता की हांगासर जेन्ना गार्बेज डंप करता तेचें रितसर कलेक्शन जायना. जर हांगासर बोर्ड मारलो जाल्यार हो बोर्ड मारलेलो आसा बास्तारा पंचायती तर्फे. पूण बास्तारा पंचायतीन फक्त बोर्ड मारलो आनी तेचेर फुडें कांय फॉलोअप ना काय. जर कोण म्हापसा म्युनिसिपालिटीक ही एरिया पडटा जाल्यार तेंच्या कडल्यान कलेक्शन कित्याक खातीर जायना अशें हांगासर सद्या प्रश्न पडलेलो आसा. व्हडलो प्रश्न म्हणजे जेन्ना हांगासर गार्बेज डंप जाता तेन्ना आमी पळयलां हांगासर जी गार्बेज आसा ताका खंय तरी कोणें उजो घातलेलो आसा. उजो घातल्या कारणान जे हांगासर पवित्र स्थानाचेर जे देवाचे फोटो, देवाच्यो मुर्त्यो व आदल्यो पयल्यो ज्यो देवाच्यो तुळशी वगैरे आहा ह्यो सगळ्यो हांगासर ह्या उज्या खातीर हुलपून गेल्ल्यो आसा. पळोवपाक एकदम वायट परिस्थिती दिसता की हांगासर अशें हे चित्र आमकां जेन्ना दिसना येता जेन्ना की हांगासर उजो घातलो आनी उज्या खातीर जेन्ना हे देवाचे फोटो वगैरे आसा उलपायल्ले गेले पळोवपाक सारकें वायट हांगासर दिसना येता. त्याच कारणाक लागून आमी थेट हांगासर पावलेले आसा. आमी लोकलां कडल्यान जाणून घेवया की तांकां कितें दिसता आनी तेंचें मत ह्या गार्बेजी बद्दल कितें आसा पळय तें. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. हांव इन गोवा खातीर साईप्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान. आमी आयज तारीकडें आसा. हांव हें पळोवन हांव आयज हांगासर येयल्लो कित्याक कारण तुमी पळयता हांगासर जे फोटो आहा देवाचे फोटो आहा परत तो देवारो आसा जावं घरा कडेन हे यूज करता पळय ते हांगार हाडून उडयला. आयज हे पळोवन खरें हे वायट दिसता कित्याक कारण की हांगासर जें विसर्जन जाता ह्या न्हंयेन जें विसर्जन जाता हितून पळयतात तुमी चवथीचें विसर्जन जाता आनी ह्याच जाग्यार ही घाण जाल्या. म्हणजे खंय तरी हे बरें दिसना की कारण विसर्जन जाता पळय थंय तरी ही गार्बेज उलपायला जावं ते आमचे वड्याचे झाड आहा ते जेन्ना उजो घालिना फुडें ते उलपायले हांगासर. हेचेर पळोवपी हांगासर कोण ना. हांव मागता की जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा जावं कोण म्युनिसिपालिटी खंयची एरिया लागता हे बेगिनल्या बेगीन हे साफ करचे आनी बेगिनल्या बेगीन ते क्लियर करून हांगासर हे करचे कित्याक बरे दिसा येल्ले गेल्ले लोक हांगासर पळयता आनी हांगासर जें विसर्जन जाता बरे तरेन विसर्जन जाता चवथीच्या टायमार आनी बरे भाशेन हें हांगासर हें जाता. पूण हे पयले काय सदांच एक मनशाची मायंड हें जाता की गार्बेज म्हणटकूच पयशे जाल्यार तूं आतां वास मारता तोच हांगासर हें जाला. चंदन आमी पळयला जेन्ना चवथ येता त्याच दिसा हो जागो सगळो हांगासर साफ जाल्लो दिसण्याक येता ना. तर अशें सगळे बुरशे आसता. दुसरें म्हणीत जाल्यार आयज खंय तरी देवाचे फोटो उलपयले गेले, देवाचे पोस्टर आमकां हे सगळे देवाचे साहित्य उलपयले दिसण्याक येता. तेजेर कितें तुमचें मत? पळय हे खरेंच पयशे जाल्यार म्हाका जाल्यार वायट दिसता की बरें न्हू हें कित्याक घरांतली वस्त तुमी हांगासर उजवात लायता जे घरांत तुमी तेची पुजा करून हांगासर हे गार्बेज करून उडयता. खंय तरी मनाक वायट दिसता. हें अशें जावंक उपकारना कित्याक खंय तरी हिंदू संस्कृती तें बरें हें आसता की तुमचें बरें हें जावंक जाय. पण हें अशें न्हू हें गार्बेजीन हांगासर उडोवपाचें. मागता हे कोण आसा पळय तेंच्यानी हे कोणी उडयला ते काडून व्हरचे. पयलीं आमी फाटल्यान पळयता जाल्यार ग्रामपंचायतीचो बोर्डूय दिसना येता तेजेर फायन पासून बरयलेली आसा. बोर्ड फक्त नांवांकूच मारप अशें दिसता. हय पंचायतीचो बोर्ड आहा पण तेचेर फायन आहा. पण तेंच्यांनी कितली फायन कलेक्ट केले तेचेरूय आसा. परत तेंच्यांनी हांगासर कॅमेराय घालूंक जाय आसले की कारण थंय कॅमेरा घातलेलो तो कोण उडयता तो नदरेक येवंक शकता. ते हांव तेंचे पंचायत जावं कोण आहा पळय तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी कॅमेरा घालचे कित्याक हांगासर ही घाण पळोवन जाता. कित्याक लोकांक कितें सांगूंक सोदता हे कचरो जे उडयतात पळय म्हाजी मेसेज आहा की लोकांक हांव सांगता की अशी तुमी हें उडोवं नाका गार्बेज कित्याक कारण ही न्हंय आसा न्हंयेन वयता ती पल्यूट जाता आनी जें उदीक आसा पळय तें सगळें पल्यूट जावन नुस्तीं जावं
भितून कितें जीव जंतू आहा पळय तो मरोंक शकता भितून. आयज हांव म्हापसा येयल्लो तारी कडेन. आयज पळयता थंय जाल्यार आमचे तारी कडेन जे गणपती विसर्जन करता त्या जाग्याचेर पळयता जाल्यार थंय गार्बेज उडयल्ली आहा सगळे कडेन आनी थंयसर लोकांचे प्लास्टीक बिस्टीक सगळें आहा आनी थंय झाड आसा एक वडाचें व्हडें झाड आहा आनी काल पयलें थंय तशीच घाण आसली. आयज पळयता थंय उजो घातलेलो आहा. उजो घातला आनी ती प्लास्टीक जी आहा पळय ती जवळ आनी तें झाड वडाचें आसलें पळय ते पासून लासलेलें गेल्लें आहा. पूण आनी तेच्या तहत अशें पळयता जाल्यार थंय वयर बोर्ड मारलेलो आहा. म्युन्सिपालिटी एका कनेक्ट जाता म्हापसाची प्लस हांगा बास्तोरा पंचायतूय कनेक्ट जाता. पूण दोनूय हेंच्यांनी थंय बोर्ड बसून लायिल्लो आहा की नो गार्बेज झोन, नो अल्कोहॉल म्हणून. पूण तरी इतलें करून इतलें सांगून इतलें सजमोन म्हाका दिसता हे लोक आहा पळय ते सजमान आहा दिसता काय इलिटरेट आहा जाल्यार कळना म्हाका. हें हाडून ते डंप करता गार्बेज आनी ते देवाच्या जाग्याचेर म्हटल्यार आतां ज्या जाग्यार गणपती विसर्जन करता तो होली जागो आसा आनी त्या जाग्यार एक कचरो हाडून उडयतात आनी म्युन्सिपालिटीन बोर्ड लावनूय तेजेर एक्शन जायना. म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटीक हेचेर पडोवंक ना काय दिसता म्हणून ते कांय एक्शन घेयना अशें सांगता. म्हणून लोक निग्लेजेबल जाल्ल्या कारणान लोक हाडटा आनी डायरेक्ट गार्बेज थंय उडयता अशें दिसता. आनी तशेंच पंचायतीकूय पडोवंक ना हें जालां कित्याक नाजाल्यार ही गार्बेज थंय देवाच्या जाग्यार हाडून उडयता आनी ते लासले गेल्ले झाड वयता तेजें व्हडलें झाड ते झाडां लावप म्हणजे कितलें मुश्कील आतांच्या टायमार जर पळय आमच्यो ग्लोबल वॉर्म वाडत आहा, गरमी वाडत आहा आनी ही झाडां अशीं मारून उडयल्लीं जातात. तेका लागून हांव म्युन्सिपालिटीक आनी हेका सांगता पंचायतीक तुमी परत स्ट्रीक एक्शन घेया, स्ट्रीक रावा थंयसर ना पळयात कितें चलता तें तुमचे एरियेन. तेका लागून बरोबर त्या पण आमी पळयला थंय गार्बेज जे आसा ते डंपिंग जाताले पूण आयज आमी पळयला की उजो घालून जे देवाचे फोटो बीन आहा जे तुळशी बिळशी जे आहा सगळे उलपोवन गेल्ले आहा. तेच सांगता न्हू हेंकां कांयच पडोवंक ना आनी लोकांकूय पडोवना. थंय उजो घालता म्युन्सिपालिटीचें लक्ष आसूंक ना कित्याक सांग गाडयो कंटिन्यूस तेंचे भोंवत आसता थंयसर प्लस पंचायतूय लागींच आहा तेंच्यांनी कांयच लक्ष घालून अशें पेटोवंक आनी देवाचे पायणां बिणां आहा ती पेटोवंक दिवप म्हणजे कितें देवाचो व्हॅल्यू खंय उरलो अशें करून जालें जाल्यार. पूण देवाक लागून तरी पळयात न्हू कितें एक्शन जावंक जाय स्ट्रीक आतां. माझे म्हणणें कितें आहा म्युन्सिपालिटीन आनी पंचायतीन दोगांयनी मेळोन तांकां कोण असले पळय काल्पेट आहा असले नाका जाल्ले करता तांकां अरेस्ट करूंक जाय आनी तांकां सांगूंक जाय असले करप ना म्हणून थंयसर एक पुलीस तरी पर्यटकांक दवरूंक जाय तेच